सगळ्याक नमस्कार. स्वदाय. माझे नाव प्रियांशु सिंग आसा. माझे रोल नंबर 13. हांव 9वी कक्षा शिकता. माझे शाळाचे नाव दामोदर इंग्लिश हायस्कूल आसा. सदाफुली. सदाफुलीक सदानंद अशें म्हणटात. सदाफुलेची पानां शिजोवन तो उदक पिल्यार मुताचेर परिणाम जाता म्हूण गोड उदकाक हो कुजमेत करून पितात. सदाफुल्याच्या मुळाचेर संशोधन करतात अशें आयकतात. आस्टर. आस्टर ही फूल चड करून जांबेली, गुलाबी, धवी आनी नीली आसतात. फुलाच्यो पाकळ्यो नखत्रा सारक्यो भायर आयल्यो आसतात. पावसाच्या निमाण्यो दिसांनी आनी शिंज्या सुवातीं ही फूल चड फुलतात. पेत्रील. पेत्रील ही फुलां गुलाबी, तांबडी, हळदुवी, धवी आनी जांबळ्या रंगाचीं आसतात. आमकां जे रंगीत दिसतात ते खरे तर पानां आसतात. ताचे भितर बारीक धवी फूल आसतात. हाका चड वत आनी उणी उदकाची गरज आसता. वतांत हे झाडां बरे फुलतात. शेंवतें. शेंवतें हें फूल वेगवेगळ्या रंगांनी मेळटा जशें की हळदुवी, धवी, गुलाबी, तांबडी आनी जांबेली. गोंयांत हळदुवे आनी धव्यो शेंवत्यो चड पळोवंक मेळटात. हांच्यो पाकळ्यो दाट आसतात आनी ते एकवटून गोलाकार दिसतात. हे प्रामुख्यान शिंज्या दिसांनी चड प्रमाणांत फुलतात. पारजात. पारजात हें फूल दिसाक खूब सोबीत आसता. ताच्यो पाकळ्यो धव्यो फूल आसतात आनी ताची दांडी भगव्या वा केळशा रंगाची आसता. ही फूल फकत रातींच फुलतात आनी सकाळ जायत कशे आपशींच चमकीर घालतात. गुलाब. गुलाब वेगवेगळ्या रंगांनी मेळटा जशें की तांबडो, गुलाबी, हळदुवो, धवो आनी केशा रंगाचे आसा आनी हें एक कांट्याचें झुडूप आसा. ताच्या दांड्यार तीख कांटे आसतात. गुलाबाच्या फुलांक एक घट्ट आनी सोबीत परिमळ आसता जो मनशाक शांत करतात. आंबोली. आंबोली ही फुलां चड करून केळश्या, हळदुव्या आनी तांबश्या रंगाचीं आसतात. गोंयांत केळश्या रंगाची आंबोली चड पळोवंक मेळटा. फुलाच्यो पाकळ्यो एकावटेन फूल आसतात आनी तांचो आकार पागड्या वरी दिसतात. धाल. धाल ही फुलां काळो रंग सोडून वेगवेगळ्या घट्ट आनी सोबीत रंगाचीं मेळटात. डेलियाचें फूल आकारान खूब व्हड आसता. ताच्यो पाकळ्यो दाट आसतात आनी ते ल्हाव दांड्यार फुलतात. हे प्रामुख्यान शिंजाळेच्या दिसांनी चड प्रमाणांत फुलतात. सूर्यफूल. सूर्यफूल हें फूल घट्ट हळदुव्या रंगाचें आसता आनी ताच्या मदीं काळपट तांबश्या रंगाचो चरखा सारको भाग आसता. सूर्यफूल आकारान खूब व्हड आसून ताचो दांडो लांबू आनी खरखरीत आसता. सूर्यफुलाच्या मदल्या भागांत शेवटांनी ल्हान कांण्या सारकीं फूल आसतात. सालक. सालक ही फुलां धवी, गुलाबी, नीली, जांबेली आनी हळदुव्या रंगाचीं आसतात. गोंयांत धवी आनी गुलाबी सालकां चड पळोवंक मेळटात.